हांगा पळय तेंगा घंटा वयर माझे नाव नमिता नवनाथ देवीदास। हांगाच आमच्यात लागीं घर आसा, थंय आमी रावता। आनी आमचे पयले रातीक हांगा मांडार 7 जाण रंब बसयता आमी, धाकटी भुरगीं तांकां सगळो भोवमान दिता आनी तांकां केळें लाडू दिवन तांचो भोवमान करता। आनी मागीर आमी धालांक उबे रावता। मागीर आमी 7 राती खेळटा। 7य राती ताणें सांगिल्ल्या त्या प्रमाणे आमी खेळटा, व्हडले उमेदीन खेळटा। कित्याक काय म्हणल्यार बरें दिसता हांगा आयले म्हणटकीर, सगळें सुख दुख्ख आमी विसरता। कित्याक आमी येतकीर आमकां सगळ्यो नवी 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 साडयो न्हेसलेली सगळी बरी भयणी मागेले दिसता आनी त्या खातीर मन सामकें फुलोवन येता। आनी आमी सगळीं आपल्याली गाणी म्हणटा। एक चुकनासतना बायल येता मांडार, निमाणरातीक तशी सगळ्यो बायलो न चुकता सगळ्यो बायलो निमाणरातीक येता आनी धालो खेळटात। मागीर सगळीं सवंगां जालीं, विरोध जालो, विरपत जालो, रातभर आमी हांगा रावता आनी मजा करता। मागीर दुसरे दीस सकाळीं आमची कुकुडसो म्हणून सवंग जाता, पिंगळी जाता, मोर जाता, सावत जाता, गावडी जाता आनी गोडशें करता राती कडेन। ते गोडशें आमी सगळ्या बायलांक वाडटात आनी भरपूर येदो तो गोडशाचो करता आमी हांगा। आनीक आमचें अशें आमचें म्हणजे मन खुलून आनी आमी अशीं मजेन धालो खेळटा, विसरता सगळें। घरा कडेन कितें जालां आनीक भायर कितें जालां तें सगळें विसरून वयता। म्हजें नांव विनया नायक, वारखंडेचें। हांव हांगा आमच्या धाला मांडा वयलें। आमी हांगा 7 दीस 7 राती खेळटा आनी हे धालो आमी हेजे खेळटा पळय आमच्या पयलींच्या जाणटेल्यांनी आमकां एक हें करून दिल्लें आसा। म्हणजे कशें पयलीं कशें आशिल्लें, पयलींच्या काळान कशें आशिल्लें, एक बायलांक फ्रिडम नासतालें। सो ती बायलो सगळ्यो मांडार येताल्यो आनी आपलें कितें आसा तें उलयतालीं हांगा, एकामेकाक सांगतालीं, एकामेका कडेन सुख दुखाच्यो गोश्टी करतालीं आनी तांचे कडल्यान जाणटेल्यां कडल्यान कितें अनुभव घेतालीं आनी आपलें कितें तांकां सांगतालीं। ती बायलो अशें करून करून ती सगळी एकठांय जावन आमी हांगा म्हणजे त्यो बायलो पयलींच्यो खेळटाली आनी त्या जाणटेल्यांनी हें आमकां म्हणजे अशें आमकां घालून दिल्लें आसा ही रीत तशें। आनी हाजे फुडें ही आमची पिळगी चलयतली, फुडली जनरेशन। आनी धालो म्हणजे फक्त
कितें आपले एक सुखदुखाचे गोश्टी उलोवप पयलींच्या काळान बायलांक फ्रिडम नाशिल्लें दादल्यांचें राज्य चलतालें तांकां झप्पूर भायर सरपाक मेळनाशिल्लें म्हणून ताणें एक तें अशें केल्लें की म्हणजे भायर सरताल्यो त्या निमतान धालांच्या निमतान त्यो बायलो भायर येताल्यो आनी आपल्याली एक गोश्टी करताल्यो कसल्योय घराच्यो कितें आपली एक मनाचें कितें सांगताली आपले बरोबरचे कोण आसा तांकां कित्याक तांकां पयलींच्या लोकांक फ्री उलोवपाक आतां कशें आमी वावुरता तशें पयलीं तांकां वावुरपाक बी मेळनाशिल्लें फक्त काम भुरगीं चूल आनी मूल त्या धालांच्या निमतान ती सगळीं बायलो एकठांय जावन ती हें करताली आनी ती परंपरा आतां ती आमी चलयता आनी हाजे फुडें ती वनदेवतेचे कृपेन आमचें जनरेशनूय चलयतलें आनी देवाक सगळ्यांक आमी आरयता सातूय रात